मोगाच्या भावा भयणीनो, आज तावन आमी मरयेच्यो 7 दुखी नियाळ करून तिका आमी मान करता आनी हे भक्तीपण सडवणीच्या चरित्रेन मरयेचो विशेष पात्र कळीत करता. मरयाळ सांत बर्नार्ड जेसूच्या कश्टांत वांटेली जाल्ले मरयेक रक्त साक्षी म्हूण उलो करूंक पाटीसराना. 13व्या शतमानान सुरवेर इटली गांवच्या फ्लोरेन्स शहरान मरी 7 जाणां मरयाळ सोडालिटींक दिश्टीक पडली आनी तिचे दुखीचे भक्तीपण आदारूंक एक धार्मीक मेळ घडा जाय म्हणून तिची आशा उसारली. हाचो फळ जावन त्या 7 मरयाळ सोडालिटेस्तांनी मरयेच्या सेवकांचो मेळ घडलो आनी तांणी मरयेच्या 7 दुखीचे भक्तीपण लोकां मोगाळ केले. मरयाळ दुखी मुखांत्र पेल्याचे कश्ट समजून तांकां बुजावण दिवची ह्या मेळाचो शेवट जावन आसलो. ह्या मुळाव्या संध्यांनी सादी आनी प्राचिताची जिणी जियेली आनी आदर्श आनी प्रेरण जाली. ह्या धार्मीक मेळान दुखी सायबिणीचे तांची पात्रोन म्हणून घेतली आनी सप्टेंबर 15 खुर्साच्या उंचवणेच्या दुसऱ्या दिसा तिचे फेस्त आचरण केले. पापा बेनेडिक्ट 13व्यान दुखी सायबिणीचे फेस्त रोमी देवस्तुतींत मेळयले आनी तें ताळ्याच्या आयतारा म्हणल्यार आदल्या शुक्रारा प्राचीत काळाच्या 5व्या शुक्राराक नमयारले. जेसूच्या कश्टांचो उडास मरयाळ फेस्ताक पूरक जातलो म्हूण ताचे चिंताप आसले. पूण पापा पियूस 10व्यान दुखी सायबिणीचे फेस्त सप्टेंबर 15 करचें बरें म्हूण चिंतलें. अशें खुर्साच्या जैताक आनी मरयेच्या दुखीक ताणें लागशिल्लो बांद दाखयलो. अशें हें फेस्त सप्टेंबर 15 थीर जालें. खंयच्यो ह्यो 7 दुखी? पयलें दूख जावन आसा सिमांव प्रवादीचो प्रवाद, जर आमी आज वाचलें तें वाचप. दुसरें इजिप्ताक फळाफळ. तिसरो भुरगो जेजू तेंपलांत सुकता. चवथें मरी खुर्सा वाटेर आपल्या पुताक भेटता. 5वें मरी खुर्सा मुळी. 6वें मरी जेसूची निर्जीव कूड आपल्या हुस्क्यार घेता आनी निमाणें जेसूक फोंडाक निकेपितात. 7वी दूख. मरयेचें जिवीत संतोष आनी दुखाचें मिश्रण जावन आसा. सडावत मरयाळ फेस्तां तिचें व्हडपण परगडता तर दुखी सायबिणीचे फेस्त तिचें मनशापण दाखयता. देवाच्या पुताचे आवयक पर्यंत देवान कश्टांतल्यान सुटका दिवंक ना म्हणलें आमकां दिसून येता. बगर तिच्या कश्टा मुखांत सर स्त्रियां पैकी सदैव म्हणून देवान तिका नमयारलें. तशेंच आमचें जिवीत कश्टाचें जाताना आमी धैर्यसाणचें न्हय वा देवाक पुरपुरचें न्हय. बगर कश्ट दुखींक माथें मारिल्ल्या आमच्या मायेची देख घेवन ह्या जिविताचें पैण समकून सर्गींच्या महिमेक पावोवंक आसा म्हणल्या बरवश्यान जियोंक जाय. आयची पयली दूख. मरयेची पयली दुखांतावन आमकां कितें शिकयत? ती जल्माच्या पयल्यानच देवान तिका आपल्या सोडवणेच्या योजनाक आपल्या पुताची आवय जावच्याक विंचून काडली. लुकाच्या वांजेलान गाब्रिएल बडव्याची उतरां नमान देवाच्या कृपेन बरलेले सोमी तुजे संगाता आसा. मरी देवान एक विशेष योजनाक विंचून कृपेन बरलेली व्यक्ती. ह्या देवाच्या योजनाक मरयेचें खालतेपण आनी उक्तें मौन दाखयता. देवाचे योजन गाब्रिएल बडव्यान तिका कळीत करतना तिका समजूंक ना, तरी भरवशान
आनी भावार्थान तिणें देवाच्या उतराक कबलात दिली. तिणें अशें म्हणलें, आपूण सोम्यांची सरणदाशी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. तिणें देवाच्या कुशेक केल्लें संपूर्ण समर्पण आज आमकां आदर्श जावन आसा. वांजेल सांगता की सिम्यांव प्रवादी जेरुसलेमांत जियेतलो. सिमांव देवबिरांतीचो मनीस. तो सडवणदाराक पळोवंक आशेन रावल्लो. ताचे थंय पवित्रात्मो वस्ती करतलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले शिवाय तो मरचो ना म्हणून पवित्रात्म्यान ताका कळीत केल्लें. देखून ताची माय बाप जेसू बाळकाक देव मंदिरान भेटोवंक आयिल्ल्या वेळार सिमांव बाळका जेसूक आपल्या हातान धरलो. जुदेवाच्या रिवाजे प्रमाणे भुरग्यांक आशिर्वाद दिवंक हाडल्या वेळार जुदेवांच्या मेस्त्रीन भुरग्याक आपल्या हातांत घेवन आशिर्वाद दिवचो आसलो. जेसू बाळकाक देवाच्या पुताक ताणें आपल्या हातान धरून आशिर्वाद दिलो. आपणा विशयांत जेसून म्हणली उतरां ही, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करतात तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. सिम्यांव पराव्याद्यान उजवाड आसल्या जेसूक देखलो. इस्रायल परजेन राखून आसल्या सडवणदाराची महिमा जेसू क्रिस्ता मारिफात ताका पळोवंक मेळ्ळी. कितलें व्हडलें भाग न्हय गी त्या सिमांव प्रवाद्याक. मरी देवाच्या पुताक मेस्सियाक आपल्या हातांत घेवन संतोशाच्या घडये आसतना सिमांव प्रवाद्याच्या तोंडांत हांव कठीण उतरां आयकता. जेसूक तिरस्कार करतले. इस्रायेलान सबारांक पडोवंक आनी उठोवंक तो कारण जातलो. सबाराची गुठाची चिंतना भायर पडटली. एक धारेचे तलवारी परी मोरयेचें काळीज फापसातले. सिमांव प्रवाद्याची कठीण उतरां आयकून मोरयेक खंत जाली, तरी ती भरवसली. आमच्या दिसपडत्या जिवनान सबारदाराची खंत, बेजाराय, निरासपण बगतना मोरयेतय आमचो भरवसो तीर करया. ह्या मोरयेच्या पयल्या दुखीतावन आमी शिकची 3 संगती. पयलें जावन आसा, कितलें कश्ट आनी निरासपण भोगल्यारी भावार्थांत थीर रावचें म्हण. मोरयेन देवाच्या कुशेक सवाल केले ना वा सिमांव प्रवाद्याच्या उतराक दुर्सरली ना. ती भियेली ना वा रुजवात उसारली ना. तिणें सगळें स्विकार केलें आनी आपल्या काळजांत जगोवन दवरलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. देवाच्या योजनांचेर विश्वास दवरूंक आमकां शिकयता. देवान आमकां हर एकल्याक एक योजन आसा केला. तें योजन सबार पावटी आमी चिंतले परी जायना. आमकां तें समजूंकय समजना, पूण आमी ह्या योजनाक खालतीमान घालून स्विकार करता जाल्यार आमी सदैवी मोरये परी. दिसपडत्या जिवनान कश्ट आनी निरासपण भोगल्या वेळार आमचो भावार्थ आमी जेसू थंय घट्ट करया. दुसरें जावन आसा, मोरये थंय कश्ट आनी दूख स्विकार करचो मोग. खऱ्या मोगांत कश्ट आटापून आसा म्हणलें मरी आमकां शिकयता. जेसूचो खरेपणी तिणें मोग केलो आनी ह्या खातीर तिणें कश्ट सोंसिजे पडले. खरो मोग करच्या व्यक्तीक जायते कश्ट, दूख, तिरस्कार, बेजाराय मेळटा, पूण असलो मोग कश्टांत ती संतोश दिता आनी जिवीत अर्थाभरीत करूंक शकता. गोड आसल्या आंब्याच्या फातराक फातर उडोवचें चड, तशेंच बरें करच्या व्यक्तीक विरोधपण चड. आमी मरये परी हेरांक मोग दिवची मनशां जावं बरेंपण करूंक प्रयत्न करया. दुसरें आमकां शिकयता की आमी मोगाची व्यक्ती जावं
आनी आमचे थंय आसलो मोग हेरां थंय वांटून घेवं. आनी तिसरें मोरयेची मौनपण सोंसणीकाई. मोरयेन देवाक सवालां केलीं नात, तिका जायते संगती समजोंक नात, तरी देवाचेर तिणें अखंड विश्वास दवरलो. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत सबार संगतींनी आमकां दुबाव येता. जायत्या संगतींक आमी सवालां केल्यार जाप मेळना. ह्या वेळार मौनपणी मरये परी सोंसणीकायेन देवाच्या योजनाक खालतीमान घालया. दिसपट्ट्या जिवनाचे आमचे दूख, कश्ट, पिडा, अनवरां, एकसुरपण, बेजाराय, ना समाधान हे सर्व कश्ट आमी मरयेच्या आनी जेसूच्या दुखांत मेळोवन मरये परी आनी जेसून देवाच्या उतराक खालतीमान घाल्ले परी आमी खालतीमान घाल एक आमचे बापा आनी 7 नमन मरये संगता मागया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज समकाय येवं, तुझी खुशी सर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यां बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंत पडोंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मये आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मये आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मये आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मये आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मये आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मये आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. नमान मरये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसो. भगवंती मरिये देवाचे मये आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडेन आमेन. विस्तार दर्या सारकें काळीज तुजे खंतीनानी दुकां माये बुडलां सगळें नी पोरकला सोंसताय घडयेन घडये सादुकीचे बाये माये पाप जालां तें माये मोगाळ रडो नाका पातकां आमची पळय नाका प्राचिता दानामी सांडून पातकी जिणी बुजय तेल्या तुका